एक युनिक गोष्ट आसा ती म्हणल्यार हांव चिंततालो की काँग्रेस पक्षाक एका वर्साक कितले अशे ओकेजन साजरो करपाक मेळटा काय म्हणून 5 इंडिपेंडन्स डे आसतलो तो काँग्रेस पक्षाक लागून मेळ्ळो, रिपब्लीक डे आसतलो तो काँग्रेस पक्षाक लागून मेळ्ळो, गोंयचे लिबरेशन आसतलें काँग्रेस पक्षाक लागून मेळ्ळें, ओपिनियन पोल ताणें जनमत कोल म्हटलो तो काँग्रेस पक्षाक लागून मेळ्ळो आनी आयचो हो जो दीस आसा गोंय घटक राज्य दीस तोय काँग्रेस पक्षाक लागून मेळ्ळो. दुर्दैव अशें की हे भारतीय जनता पार्टीक हे 5 दीस मनोवपाक मेळना. ते 15 ऑगस्ट केन्नाच मरिना, ते 14 तारखेक तुम्ही मुद्दम आतां 15 ऑगस्ट येतलो न्ही, मुद्दम तुम्ही नोट करात ते 14 ऑगस्ट मनयतात कित्याक हांचे कडेन एकूय फ्रिडम फायटर नाशिल्लो. सो म्हाका दिसता आज आमी स्टेटहूड डे गोंय घटक राज्य दिसाच्याच मर्यादीत रावया आनी ताजें बाबा म्हत्व कितें आनी हे कोणाक लागून मेळ्ळें. म्हाका दिसता ह्या लोकांची याद करपाची आज गरज आसा. आमच्या मदीं आदल्यो गोवा महिला अध्यक्षा मॅडम बिना नायक, तांचो चलो आमचो प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो जनरल सेक्रेटरी बाब अर्चित, हांचे वडील स्वर्गीय शांताराम नायक जे ह्या पक्षाचे आदले अध्यक्ष आशिल्ले. म्हाका दिसता हें बिल पार्लमेंटान तांणी प्रेझेंट केलें. सो म्हाका दिसता स्वर्गीय शांताराम नायकाक आमी मना काळजांतल्यान याद करपाक जाय आनी जो दर्जो आज सगळ्या गोंयकारांक मेळ्ळो म्हाका दिसता हें श्रेय तांकां वता. आमचे युरी आलेमावान उल्लेख केलो की एदवार्द फालेरोय तेन्ना आमचे खासदार आशिल्ले, आमचे गोंयचे ते खासदार आशिल्ले तेन्ना. सो स्टेटहूड डे आमी सेलिब्रेट करतात आनी हे स्टेटहूड डेयाचें बाबा म्हत्व कितें हें म्हाका दिसता प्रत्येक मनशान जाणून घेवपाची गरज आसा. जेन्ना एक राज्य जेन्ना ताका फूल राज्याचो दर्जो जेन्ना मेळटा तेन्ना ताका फूल रिप्रेझेंटेशन म्हणल्यार आमी आमचे खासदार निवडून हाडटात, आमचो राज्यसभेचो खासदार आमचे निवडून आयिल्ले आमदार निवडून हाडटात आनी आमचो आवाज जो आसा आमचे प्रश्न जे आसात ते पार्लमेंटान आमकां मांडपाक मेळटा. दुसरें ऑटोनॉमी इन गव्हर्नन्स म्हणल्यार ज्यो ह्या राज्याच्यो ज्यो मेन इंडस्ट्री आसतल्यो, टुरिजम आसतले, मायनिंग आसतले, एग्रीकल्चर आसतले, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन आसतले, ही सगळी डिसिजनां गोंय सरकाराक घेवपाक मेळटा. तिसरें फायनान्शियल एम्पावरमेंट जे फायनान्स कमिशना अंडर जो सेंट्रल टॅक्स रेव्हेन्यू जो आसा ताजो शेअर राज्याक आमकां स्टेट टॅक्सा मार्फत तो आमकां फावो जाता. फाटल्या दिसांनी जेन्ना फायनान्स कमिशन जेन्ना गोंयान आयिल्ले तेन्ना आमी रिप्रेझेंटेशन दिल्लें की जो शेअर आमकां येता गोंयांत तो खूब कमी आसा आनी तो पावना. कित्याक हे जे पयशे जे आमकां राज्याक येतात ते आमचे लोकल बॉडीज डेव्हलप करपाक हो पयसो वापर जाता. ताच्या उपरांत जी आमची आयडेंटिटी आसा किंवा आमचे कल्चर आसा हें सांबाळपाक गोंय राज्याच्या सरकाराक ताकद मेळटा की आपली हेरिटेज, आपलो कल्चर, आपली कोंकणी भाशा, ज्यो ट्रेडिशनल वे ऑफ लायफ जे लोकांचे आसा हांकां प्रोटेक्ट करपाक, हांकां प्रिजर्व करपाक पॉलिसी फ्रेम करपाक मेळटा. ताच्या उपरांत इकनॉमीक पॉलिसीज ज्यो आसा राज्या पुरत्यो त्यो टेलर करपाक मेळटा. बेटर एडमिनिस्ट्रेशन, बेटर ज्युडिशरी, फेडरल बॅलन्स एंड इन्फ्लुएन्स, एनवायरमेंटल सेफगार्ड्स म्हणल्यार गोंय सरकाराक आपले पर्यावरण वाचोवपाक, ताच्या बद्दल पॉलिसी करपाक, ताच्या बद्दल जो टुरिजमाचेर प्रेशर येता किंवा एनवायरमेंटाचेर प्रेशर येता, जो मायनिंगाचेर प्रेशर येता, हो राज्या कडेन ती पावर आसता. हें आतां हांव तुमकां कित्याक लागून सांगता. गेल्ली 13 वर्सां हे जे आमकां काँग्रेस पक्षान जो दर्जो दिलो, गोंयाक जे एम्पावर केलें, हांव मना काळजांतल्यान आमचे ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्षाचे धन्यवाद करता की तांणी आज हांगा ते पावले ना पूण तांणी आपले विचार, आपल्यो विशीस
आपल्यो परबी हे सगळे गोंयकारां मुखार तांणी दवरले. आमी व्हिडिओच्या मार्फतांतल्यान पळयलो आनी तांणी गोंय राज्याचेर काँग्रेस पक्षाचो योगदान कितें आसा होय तांणी आपल्या भाशणांतल्यान थंय आमकां सांगलो. आज गोंयांत जी आमी उदरगत पळयतात, आज जी गोंयांत जो नाशाडी चल्ल्या ती ही गेल्ल्या 13 वर्सांक चालू जाल्ली आसा. आज काँग्रेस पक्षान जेन्ना गोंयाक स्टेटहूड दिल्लें तेन्ना हें आमकां एक गिफ्ट म्हणून दिवं नाशिल्लें, पूण ह्या देशाच्या फेडरल स्ट्रक्चरान आमकां रेकॉग्निशन आमचे पावर्स मेळपाक लागून आमकां थंय तांणी हो दर्जो दिल्लो. आनी तो आज खंय तरी म्हाका दिसता आमचे जे रायट्स आसात ते आज हळू हळू करून खंय तरी हे सरकार आमचे कडल्यान काडपाचो एक प्रयत्न चल्ला. आमी काल पळयलें आनी म्हाका सदांच खूब वायट दिसता केन्ना ह्या राज्याचो मुख्यमंत्री जेन्ना इरिस्पॉन्सिबल जेन्ना स्टेटमेंट्स करता तो फक्त एका पक्षाचो इन्सल्ट करना, ह्या राज्यांत रावपी प्रत्येक नागरिकाचो इन्सल्ट करता. हे शाखान शिकून आयिल्ले लोक हांकां गोंयची हिस्ट्रीच खबर ना. ताणें परत एकदा उल्लेख केलो की काँग्रेस पक्षाक लागून अशें जालें, काँग्रेस पक्षाक लागून तशें जालें आनी माननीय मोदीन खंय गोंयाक खंय एक आयडेंटिटी दिली. नाजाल्यार तो म्हणटा की महाराष्ट्रांतलो आमी खंयचो तरी एक जिल्लो आसता आशिल्लो थंय. हांव ह्या गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक याद करून दिवपाक सोदतां, जेन्ना ओपिनियन पोल जाल्लो तेन्ना हिस्ट्रीन वच आनी चॅक कर. हे RSSचे जे पॉलिटिकल विंग जे आसा, जनसंघ हाचे 2 खासदार जेन्ना निवडून आयिल्ले ते पार्लमेंटान विरोध करताले. ते सांगताले गोंयांत व्हरून महाराष्ट्रांत घाला म्हणून. सो ही आमची हिपोक्रेसी. हे म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारा मेरेन हांची जी बंडलां आसा हे जे लोकांक मिसगायड करपाचो प्रयत्न करता हे आमकां मुखार हाडचे पडटले. आज गोंय डिस्ट्रेसान आसा. बाब युरी आलेमॉन विस्तारान सांगलें, हांव डिटेलान वचना, पूण आज आमचे युवक जॉबाक लागून तळमळटा. आज आमच्यो महिला सुरक्षीत ना. आज प्रत्येक दिसा एक गोंयकार मरता. हाचे जस्टिफिकेशन, हाची सर्टिफिकेट खुद्द मुख्यमंत्र्यान दिल्या पळय. आज हे कित्याक लागून जाता हें? कित्याक आज गोंयचे रस्ते हे ह्या सरकारान भ्रष्टाचार, बाब काल्लूस फरेरान उल्लेख केलो, खंयचे तरी ताणें कॉन्ट्रॅक्टाचो उल्लेख केलो, 2,500 कोटीचे ताणें करप्शनाचे स्कॅम सांगले आनी गोंयानूय चलता. आमचे वास्कोचे हांगा बसल्यात, आमचे चेअरमॅन उदी बसला. आमी 4 मार्च 2025 याद करून दिवपाक सोदता तुमकां. स्वप्नील चिंदारकर वो दाबोलेच्या गांवान बॅरिकेडीक पडून मेलो. तो मरूंक ना, ताचो मर्डर केलो ह्या सरकारान. आनी पयर 4 दीस पयलीं 25 तारखेक 500 मीटर मुखार आनी एक तो गोंयकार ताजो बाबड्याचो जीव गेलो त्या फोंडान पडून. हे डेव्हलपमेंट आमकां जाय जातून हे सरकार प्रत्येक दिसा एक गोंयकाराचो जीव घेता. फाटल्या दिसांनी आमी पयले 2 ट्वीन टावर उबे करतात ते कोणा लागून? 270 करोड रुपयाचो ट्वीन टावर बांदपाक हांचे कडेन पयशे आसा, पूण हांगा बशिल्ले सगळे सामान्य गरीब लोकांचे जे सोशल वेलफेअर स्किमी अंडर जे पयशे दिवपाक आसा ते दिवपाक ह्या सरकारा कडेन पयशे ना. खुद्द तांचो मंत्र्यान पयर उल्लेख केलो एका भाशणांत की ST भवन जे आसा ते बांदपाक ह्या सरकाराच्यान जायना, पूण इव्हेंट करपाक ह्या सरकारा कडेन पयशे आसा. सो ही क्रोनोलॉजी तुम्ही अंडरस्टँड जाय. आज प्रत्येक गोंयकार पीडित आसा, तो युवा आसूं, महिला आसूं, काम करपी वर्ग आसूं, सिनियर सिटीजन आसूं. हे गेल्ल्या 13 वर्सांन ह्या भारतीय जनता पार्टीन जो स्टेटहूड दर्जो जो आमी काँग्रेस पक्षान मेळोवन दिल्लो, जे अधिकार तुमकां मेळिल्ले स्टेटहूडा अंडर, ते खंय तरी ह्या सरकारान आमचे कडल्यान काडले. आनी ती क्रोनोलॉजी कशी ती पयली समजा. 2 दीस न्ही, म्हाका दिसता कालूच ते आमी पयले टॅक्सी भाव आमचे सगळे एकठांय जावन स्ट्रायक करताले. फाटल्या दिसांनी आमी पयले आमचे
टुरिझम सेक्टरातले सगळे जितले टुरिझम सेक्टर आसा ते बॉम्ब मारताले आज टुरिझम गोंयांत डिक्लायन जायत आसा म्हणून. पूण आमी इन डेप्थ वचना. आज गोंयचे टुरिझम कसले जाला. आज पळयात तुमी तुमच्या घराच्या भोंवतणी आज ते कितें ते Airbnb हे वाडत आसा. कोणे तरी उल्लेख केलो बिचोलेच्या मयुरी आलेमान सांगले की बिचोलेच्या साखळेच्या गावात आज 4 लाख स्क्वेअर मिटराचे बंगले येतात बारीक बारीक. आणि स्कीम कितें हे जे पळय ब्रोकर मंत्री आसात न्ही हे वचून आज दिल्लीकरांक सांगतात की गोंयांत तुमी 5 करोडाचो बंगलो घेयात किंवा 3 करोडाचो घर फ्लॅट घेयात तुमकां गॅरंटेड 6% रिटर्न मेळटले अलॉंग विथ युअर एप्रिसिएशन इन प्रॉपर्टी. आणि ताका लागून कितें जाता आज हे Airbnbचो प्रकार वाडत आसा. हे सगळे भायले टुरिस्ट येतात ते Airbnbन रावतात. ते तांचो कांय चेक जायना सरकाराचो. दुसरे ते ज्या घरांत रावतात ते घर लायट आनी उदक डॉमेस्टीक कन्झम्पशन करता. म्हटल्यार आमकां जे सामान्य मनशाक जे गोंयकारांचो जो अधिकार आसा ते घेतात. 1 लाख रुपया फारीक करतात एका राती. ते थंय मजा मारतात रातचे ड्रग्स घेतात सकाळी फुडें येतात गोंयकारांक रस्त्यार उडयतात मारले गेले. हे टुरिझम चल्लां आज गोंयांत. सो हे टुरिझम आमकां नाका. जे नीज गोंयकार जे टुरिझम धंद्यान आशिल्ले जांची आज शेकां आशिल्ली हॉटेलां आशिल्ली रेस्टॉरंटां आशिल्ली टॅक्सी धंद्यान ते आज मार खातात कित्याक आमी इन डेप्थ वचनात. कितें प्रॉब्लेम आसा बाबा. सो ही आज टुरिझमाची गत जाल्ली आसा. आनी मागीर जाता कितें की हे जे इन्व्हेस्टर पळय भायले येतात हांगा 5-5 करोड 10-10 करोडान बंगले घेवपाक. मागीर आमचो ब्रोकर मिनिस्टर जो बसला तो बसता आनी मागीर ताका पेंट मारता. म्हळ्यार इन टर्म लँड कन्वर्जन. आज दिसता म्हाका शुक्रार आज ती 17(2) केस हे सरकारान आज सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज केल्या. सो ह्यो सगळ्यो गोष्टी जर तर आमी सुदारतले आनी जे गोंय बाब एल्टनान उल्लेख केलो बाब कॅप्टनान उल्लेख केलो बाब कार्लुसान उल्लेख केलो बाब युरीन उल्लेख केलो की आमी जे भुरगेपणान जे गोंय पळयल्ले ते आज गोंय उरलेलें ना. आनी तें जर तर आमी रिटेन करतले जाल्यार म्हाका दिसता आज प्रत्येक गोंयकार आज आमी उगी रावले म्हणून जावचें ना. आमकां आज भायर सरचें पडटलें. काँग्रेस पक्ष सदांच तुमच्या बरोबर रावतलो आनी हाज्या पयलीं राविल्लो आसा. तुमी सांगले SEZ नाका आमी स्क्रॅप केलो. तुमी सांगले रिजनल प्लॅन नाका आमी रिजनल प्लॅन स्क्रॅप केलो काय ना. म्हाका दिसता आज वेळ आयिल्लो आसा. आयच्या ह्या गोवा घटक राज दिसा आमी सबूत घेवया की जे आज गोंयची नाशाडी चल्ल्या जे सिस्टमॅटीक हे गोंय काबार करपाचो हो भारतीय जनता पार्टीचो जो प्रयत्न आसा तो म्हाका दिसता खंय तरी आमी बंद करचो पडटलो. सगळी गोंयची जनता आमकां मोठ्या एस्पिरेशनान पळयता. बाब आमदार एल्टन डिकॉस्टान आनी एक म्हजेर आतां प्रेशर घातला आनी म्हाका दिसता ताणें उल्लेख केलो की सदांच लोक उलयता की डिफेक्शन जालें 8 जाण गेले 10 जाण गेले पूण कोणूच 30 जाणां बद्दल उलयना. पूण तुमी 3गूय जाण पुराय गोंयच्या जनतेक तुमचो गर्व आसा आनी हे फक्त तिनूय तुमच्या मतदारसंघात उरिल्ले 37 मतदारसंघात प्रत्येक गोंयकार वो तुमकां विथ हाय डिग्निटी पळयता. आनी म्हाका दिसता गोंयकार हांव दक्षिण गोंय म्हणना हांव गोंयकार म्हणटा पुराय गोंय उत्तर गोंय आसूं किंवा दक्षिण गोंय आसूं आमी खरेंच भाग्यवान आसा लकी आसा की आमकां एक असो व्यक्ती मेळ्ळा जो पेडणेचो इश्यू आसूं तो खापरेश्वराचो इश्यू आसूं बोमाचो इश्यू आसूं किंवा काणकोणचो विशय आसूं तो आपूण दक्षिण गोंयचो खासदार म्हणून न्ही पूण एक गोंयचो खासदार म्हणून प्रत्येक गोंयकाराचो विशय पार्लमेंटात मांडटा. बाब एल्टनान असो म्हजेर प्रेशर घातला ताणें आपल्या भाशणात उल्लेख केलो की तुमी क्वॉन्टिटीचेर वचनाका क्वॉलिटीचेर वचा म्हणून. आतां खरेंच पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता जे आमचे माचयेर बसल्या ते सगळे आमचे क्वॉलिटीचे लिडर आसा
आणि हांव गोंयकारांक एक आश्वासन दिता की येता त्या 2027 गोंयकारांक आमी क्वॉलिटी लिडर विथ मेजॉरिटी काँग्रेस पक्षाचे सरकार जातले. हांव चड वेळ घेना, म्हाका दिसता 8 एक बरें जाता. बाब युरी आलेमांव जेन्ना जेन्ना एक म्हाका सदांच कॉन्फिडन्स कितें येता, हांवें एक्चुअली खूब आयिल्ले पेपर बरोवन, पूण जेन्ना तो उलयलो पळय ताणें सगळें कवर केलें. सो आनी उलोवपाचें आनी कांय उरूं ना. पूण हांव परत एकदां तुमचे सगळ्या पक्षाचे अध्यक्ष हांकां आमी इन्वायट करचे आनी ह्या सुवाळ्याक आनी ह्या दिसा हो मनोवपाक तांकां आपोवचें. सो आमी तांकां इन्विटेशन दिल्लें, तांणी ते एक्सेप्टूय केल्लें. दुर्दैवान 2009 जाल्लें, पूण 16 वर्सांनी मॉन्सून 12 दीस पयलीं आयलें. सो ताका लागून जेन्ना IMDन ऑलरेडी ऑरेंज अलर्ट डिक्लेअर केल्लो प्रदेश काँग्रेस कमिटीक आनी आमच्या इन्चार्जाक दिसलें की आमच्या ऑल इंडिया काँग्रेस पक्षाच्या अध्यक्षाचो जो ट्रॅव्हल आसा तो खंय तरी आमी धोक्यान घालचो न्ही, कित्याक तो फक्त सभेक लागून येनाशिल्लो, ताचे फूल डेच्यो एक्टिविटी आशिल्ल्यो. विविध समाजाच्या लोकांक मेळप, आमचे पुराय एक्झिक्युटिव्ह कमिटीक मेळप, ब्लॉक अध्यक्ष, डिस्ट्रिक्ट अध्यक्ष, तांची कमिटी, बूथ प्रेसिडेंट, हे सगळ्या लोकांक मेळपाचो ताचो तो कार्यक्रम आशिल्लो. पूण थोड्यांनी बेश्टेच स्पेक्युलेशन करून कितें कितें 2 दीस बरें आमकां ताजा हे सगळी पावस बरो पडटा सो आमकां बऱ्यो हॉट न्यूज दिल्यो अश्यो दिवच्यो. पूण म्हाका दिसता सत्य कितें आसा तेंय बरोवचें आनी हांव आशा बाळगितां की फाल्यां तुमी सत्य आज कितें आसा तें थंय घालतले. कित्याक आज जर तर घटक राज दीस जर तर मेळ्ळा आनी जर तर आज गोंयकारांक आमची आयडेंटिटी उरल्या ती फक्त काँग्रेस पक्षाक लागून उरल्या. फुडल्या सुवातेर हांव आमचे फुडले 2 उलोवपी येवपाचे आसात, जे कर्नल रोहित चौधरी आनी आमचे कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस हांचो आमी फेलिसिटेशन करतले. कित्याक ह्या दोनूय वीर जवानांनी, ह्या दोनूय महान व्यक्तींनी आपले जीवन आमकां राखपाक लागून, ह्या देशाक राखपाक लागून त्याग केल्ले आसा. सो म्हाका दिसता जय हिंद सभा जर तर मनोवपाचो आशिल्लो जाल्यार घटक राज दीस स्टेटहूड डे दिसा पेक्षा आनी तुमचो दुसरो बरो दीस म्हाका दिसता आमकां फावो जाता तो आयचो दीस. सो आयच्या दिसा ह्या दोनूय महान व्यक्ती जांणी ह्या देशाक लागून आपले जिवाची पर्वा करनासतना जांणी आपले जीवन 26-27 वर्सां त्याग केले, म्हाका दिसता तांकां आमी हांगा फेलिसिटेट करपाक जाय. आनी खास करून जे कर्नल आयिल्ले आसात ते हेदोळ उलयता आसतना सांगताले की 1961 जेन्ना गोवा रेव्होल्युशनाचे जेन्ना मुवमेंट जालो, जेन्ना ऑपरेशन विजय जालें, तेन्ना तांचे काका, सक्के काका त्या ऑपरेशनान तांचो वांटेकार आशिल्ले. सो म्हाका दिसता वी आर प्रिविलेज, वी आर ऑनर दॅट युअर अंकल वॉज अ पार्ट ऑफ दॅट ऑपरेशन विजय एंड वी सॅल्यूट हिम. वचच्या पयलीं तुमी आज हांगा जे सगळे जमल्यात, हो प्रोग्राम कार्यक्रम सोंपतकीच गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीन एक पिक्चर म्हाका दिसता फिल्म ऑन ज्योतिबा फुले नांवाचें पिक्चर हें वी आर गोइंग टू टेलिकास्ट. आनी सगळ्यां कडेन मागता की माफी मागता, कित्याक टिकेट्स म्हाका दिसता स्क्रीन लिमिटेड आशिल्ल्या कारणान वी हॅव लिमिटेड टिकेट्स. आनी म्हाका दिसता आमचे सगळे जो कार्यक्रम जांणी घडोवन हाडला तांचे हांव मना काळजांतल्यान आभार व्यक्त करता. आनी जी पुराय टीम जी गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटी सगळे कार्यावळीन जे जे अरेंजमेंट करतात, कित्याक हाच्या फाटल्यान खूब मेहनत आसता. आमकां हें दिसपाक सगळें सोंपें दिसता, पूण ही पुराय टीम जे कोण व्हिडिओ करतात, हे पिक्चर दाखयतले, म्हाका दिसता तांचोय आमी हांगा उल्लेख करपाक जाय. परत एकदां देव बरें करूं. आनी हांव बाब अमरनाथा कडेन मागता की तांणी दोगांचो म्हाका दिसता सत्कार मागीर करुया, मागीर करतले. परत एकदां तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आनी आयच्या दिसा सगळ्यांक परबी भेटयता. जय हिंद, जय गोवा.